म्हाका मातसोसो दुबाव आणि वासय आसलोच. काल आमचो हसरो आमदार खंय तरी उलयल्लो म्हाका एक हें धाडला कोणी तरी व्हिडिओ की तो उजो लागलो तो खंयचो क्लब बर्ड्स क्लब तसलो क्लब आपल्याकडे सुद्धा असा आपल्याकडे आणि हसून पत्रकारांक सांगी म्हणजे म्हटलें कितें तरी हेका कोणाचे तरी हे तकलेन आसा विशय. म्हजें हॉटेल हांव हॉटेलां चलयना, हांव स्कुलां कॉलेजीस बी असले चलयता. एक म्हजी ही आसा मल्टीपर्पज कोऑपरेटीव सोसायटी आसा, 5 कडेन ब्रँचीस आसा. हांवें 1-2 प्रॉपर्टीज लिजार दिल्ली आसा कोणाक तरी. 10 वर्सांचो लीज, 15 वर्सांचो लीज असो. जेका लिजार दिल्ली आसा ताणें आपल्यो जे लिगल गोश्टी आसात त्यो पूर्ण करून ताजें चलोवप. ताणें जर बेकायदेशीर चलयलें जाल्यार जबाबदार तो. हांव जमीन ओनर म्हणून ताणें म्हाका भाडें दिवप ठरवलें आनी ताणें आजनेरी कितें केली जाल्यार तो जबाबदार. त्यामुळे म्हज्या नांवा वयलें खंयचें हॉटेल खंयचेय जर असो विशय जर येता आसत जाल्यार हांव खंयचेच हॉटेल चलयना. पूण हांवें दिल्ल्या म्हज्या प्रॉपर्टींत हॉटेल चलता आसत. त्यामुळे कितें केल्लें आसत ताणें जो करणारो आसा ताणें भोगचें, ताणें उत्तर दिवचें. हांव तातूंत काडी मात्र म्हाका हें ना. तूं तें बंद केलें, सील केलें किंवा कितें असल्यो गोश्टी आयकता हांव, पूण म्हाका तें पडलेलें ना. हांव जमनीचो मालक म्हणून हांव ती जबाबदारी घेवचो. The voice for Goy.